आता उदक ना आमकां आनी ते वयल्या वाड्यार उदक ना तेका लागून आमी हांगा वॉटर सप्लाय येयल्ले. कितले म्हयने जाले हांगासर ना? जवळ जवळ म्हाका दिसता 8-9 म्हयने ते जाले उदक ना आमकां. ओके. आणि हेच्यान पयलीं येयले तुमी? हेच्यान पयलीं सुद्दां येयल्ले आमी. हां. हेच्यान पयलीं येयल्ले कालचे गेल्ले बिरेस्तारासून येयल्ले आनी चालू येता आमी उदका खातीर. आयज करता फाल्यां करता, आयज करता फाल्यां करता हें सांगता आमकां. आता आमी उदक लागून तिणी आमकां टाकी हाडून दवरता म्हणून सांगले. टाकी हाडून त्यो जोडले तितून ते बोरिंगाचे उदक काडून टाक्यांनी घालता सांगताले. ते घालूना तेणी. परत आमी हांगा येवन तिंका आतां सदींच सांगता. आयज ते आमकां सांगता आयज जोडटा मोटर हाडून फाल्यां पायपलायन दवरता, अशें जोडटा तशें जोडटा अशें करून टाकयांतलें पाणी हाडून घालून टँकरीनी घालता म्हणून सांगता. तरी ते आजून कांय ना. आतां अशें करून करून आमकां ते 6-7 म्हयने जाले हे आनी 2 वर्सां आनी बंदूच आतां अशें उदकूच गावना आमकां. तुमी उदक खंयच्यान हाडटा म्हणून? आमी ते वयर आमचे बरे 2 किलोमिटर वयचे पडटा आमकां उदक हाडून झरीर आमची झर आहा थंय आमच्या वयल्या वाड्यार म्हणटा थंय. ऑल्टरनेटीव अरेंजमेंट तुमी कितें केला? तुमचे स्वताचे पयशे काडून? आमी टँकर हाडटा सावयकाराचे ते भटाचे आमकां ते कोण थंय आसा तेजे टँकर हाडून स्वता आमी पयशे काडटा आनी हाडटा आनी ते आमी उदक खाता सद्या आतां ते. अरावंड कितली घरां आसा तुमची? आमची 15 घरां आसा थंयसर. हांव आतां जाणटे मनीस. म्हाजो आतां जरी इतक्या पयस आमकां एका अर्दवराचे वाटे येवंक आनी वचोंक म्हाज्या उदक घेवन येवन नजो म्हणटकीर आमी आतां हांगा फावटी मारता आमकां उदक ना. आमी भटाली आमच्या एक टँकर व्हरता आहा तितको लोक आमी घेता आमकां एका बॅरलाक 50 रुपया पडटा. आमी आतां कितें करतलें? तुमकां उदक पावता तें सगळें टँकराचे? पावता तशें घेता आमी बागोवन घेता आमी. धाडटा आतां व्हडलें न्हू तो आमकां पूण आमी पयशे दिवं पयशे आमी दिता पूण आमकां धाडटा तें व्हडलें. आमी आतां कितें आमचो जीव वयता न्हू म्हणून आमकां जायच पडलें. हांगा येयल्यार आमचें हेंच घेयना. 8 दिसांनी आमी हांगा येवन वयता. हांगा येयल्यार आमची आन्याची घेयना हे साहेब अशें करुया तशें करुया अशें म्हणून सांगता आमकां. आमी कितें करतले? आतां हेच्यान पयलीं केन्ना येयले तुमी हांगा काल बिरेस्तारा येयली तेज्या पयलीं येयली 4 का 5 फावटी आमी आतां येयली हांगा गाडयो करू करू भाड्या 50 रुपया मनशाक आमकां पडटा. आमी कितको लोक आतां पळय आतां. दिसान येवन येवन वयता आमी उदका लागून. तो कांयच हें करिना आमच्या उदकाची पळय. आमी अशें तो करिना जाल्यार न्हू आमी समोर दिसा येवन दीसभर न्ही 8 दीस मागीर बसून रावतली जेवण खाण नासतना. सायबा कितें सांगता आमी पळयतली तो. 8 दिसांनी आमकां फावटी मारूंक लायत न्हू तो. आयज काम करता फाल्यां काम करता म्हणून कांयच करिना तो काम. पडची फावटी तेणी पर बिरेस्तारा आयले जाल्यार तेणी सांगलें कितें आमकां सोमार दिसा उदक दिता सांगलें. आयज बसून तेणी आमकां उदक दिवना परत सोमार येयसर. आमी कितें करपाचें आतां? टँकर धाडटा सांगली फाल्यां धाडटा म्हणपाक लागलो टँकरूच धाडूना. तेणी काल बिरेस्तारा साहेबान आमकां कितें सांगलेलें तुमी आमी टाकी व्हरून दवरल्या तितूंत कोणाची ती बांय शेजाराक आसा ते बांयचें उदक भितर घालता टाक्यांनी आनी तुमकां सप्लाय करता सांगलेलें. तें आजून तेणी करुना. आमी तेजी वाट पळयली म्हणून आतां करुना म्हणटा म्हणून आमी आयज परत हांगा येयली. आनी हांगा आतां परत येयल्यार साहेब आमकां मेळना. तेणी ती आयतार मेळटा आमी सोमरा दिसा आमी हांगाच बसतले म्हणून सांगलें. अशें आमी लोकांक तिंगा दवरला.